मया चवथीचें अंदूचें आकर्शण आसलें कोवीड 19च्या विरोधांतल्या झुजाचो देखाव. दर वर्सा चालंत वादाच्या वा घडणुकांच्या आदाराचेर घरांतल्या गणपती म्हऱ्यांत देखाव आनी फोलींच्या आदारान प्रबोधन करपाची प्रथा मयेचे देसाय डेगवेकार फॅमिलींत चालू आसा. अंदूय तरणाटे पिळगेन प्रबोधनाची ही कलात्मक प्रथा चालूच दवरली. पळयात, अंदूची चवथ कोरोनाक लागून शेळेता काय कितें असो सगळ्याच गणेश भक्तांक भंय आसलो, पूण सगळीच कडेन तशें जालें ना. मया गांवकरवाड्यार गजानन देसाय डेगवेकाराच्या घरोब्यांत राजेंद्र आनी संदेश हे दोगूय फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं गणपती मुखार वेगवेगळे कल्पक देखावे करत येयल्यात. राजेंद्र अंदू तेंच्या भितर ना, संवसार सोडून गेलो, पूण 11वेंत शिकपी तेची धूव रम्यान ही परंपरा फुडें चालूच दवरली. रमा देसाय, हिमांशू शेटये आनी संस्कृती शेटये ह्या भावंडांक बरोबर घेवन सगळ्यांनी मेळून हो देखावो तयार केलो. पळयात. अंदू आमी कोवीड महामारीचेर डेकोरेशन केल्लें आसा आनी आमकां सगळ्या आमच्या फॅमिलीन खूब सपोर्ट केला. कितकी वर्सां जाली तुमी डेकोरेशन करता? आमी फाटले खूब वरस डेकोरेशन करीत आसा आनी अंदू आमी कोवीड महामारीचेर डेकोरेशन केलां. आमी लोकां कडेन असो संदेश दिवंक सोदता की सॅनिटायझर लावपाचें, भायर एमरजंसी आल्यात वचपाचें. आमी अशे बसलेले आनी ह्यो कोरोना महामारी आसा, सो आमी तेज्या वरसून टॉपीक घेवन केले. आमी जे कोवीड 19चेर डेकोरेशन केलां तेज्या मागे एक उद्देश आसा की लोकांनी घराच्या भायर सरप ना, कितें एमरजंसी आसा घराच्या भायर वचप, सोशल डिस्टन्सींग दवरप. गोवा 365 खातीर मयेच्यान जवाहर बर्वे.